म्हज्या डिपार्टमेंटाक सांगलें आसा आयज म्हज्या डिपार्टमेंटा आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाचो एक चंद्रेश्वर टेम्पलाचे प्रोग्राम आशिल्लो सो I could not make my visit there because lot of students from Goa University from JEC were called. It was again a good initiative which we were preparing for long. हांवें इमिडिएटली डायरेक्टराक सांगलें आसा गेट द इन्फॉर्मेशन एंड वी वील डू दी नेसेसरी कायद्यान कितें एक्शन घेवपाक मेळटा आनी सच थिंग्स वील नॉट रिपीटेड you know all those who have done all these things then they will be penalized. We will see आमच्या कायद्यान कितें एक्शन घेवपाक तर घेतलें. बाबा देवाचो जागो आहा जाल्यार थंयसर असले चलोवंक दिवया नाका म्हणून. आनी ह्यो कितें आयचो देव न्हू हो कितल्या काळा पयलींचो देव. सो ह्याच खातीर आमी हांगासर जमा जाल्लेले आहा बजरंग दळांतले सगळे भुरगे येयल्लेले आहा आनी तांकां कन्फ्रंट केल्लेले आहा आनी तांकां बऱ्या भशेन समजून सांगलेलें आहा की बाबा हांगासर हेन्सफोर्थ असलें जावचें ना, मास रांदप जावचें ना, जावं हांगासर कसली छेडछाण जावची ना देवा कडेन. आनी जर नेक्स्ट टायम जाय जाल्यार तेजें एक्शन कितें आहा तो आमी घेतलें बजरंग दल. हे केन्ना इव्हेंट केन्ना जाल्लो? इव्हेंट जावन दिसता 2-3 दीस जाला आनी तेंच्यांनी तें पर्मनंट हें जाल्लें पळय एक्चुअली तेंच्यान सोल्युशन काडलेलें हें एक्चुअली पर्मनंट सोल्युशन. हांगासर तेंच्यांनी स्क्रुईंग केलां. तांकां टेम्पररी जाय आसल्यार जाल्यार आर्डर्स लावं शकताले जावं कितें बॅनर ठेवूं शकताले कितें ठेवूं शकताले पोस्टर बीन एक फ्लॅक्स प्रिंट करून फ्रेम घालून गरज नासली मात तशें करूं शकताले मात तेंच्यांनी करूंक ना. त्या खातीर आमी तांकां सांगूंक सोदता ह्यान फुडें मॅनेजमेंट जर न्यूज पळयता तेंच्यांनी लक्षांत दिवचें की हांगासर कसलीच फकाणां आमी सोंसून घेवपाचें ना. मात जसो म्हाका न्यूज कळ्ळो हांव सोमतो ताबडतोब हांगासर येयलो आनी त्या मदीं तांकां न्यूज पळोवन कोणें तरी सांगलें आसलें बाबा न्यूजार तुमचें फेमस जालां मातशें काडा म्हणून. त्या टायमार काडलें तेंच्यांनी काडलां आसतलें.